सव्या म्हयन्यांत नाझारेत नांवाच्या गालिलेंतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एक याद बारीक सुरी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या सुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाची उतर जाल्ली. आगवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन बोल्लोले, सर्वेस्पोर तुजें सोबें आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हळें, भिवू नाका मारी, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयज तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारीन देवदूताक म्हळें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हळें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरी इलिझाबेथीन जाणटे पिरायेक एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वाच ती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्वराची चाकून, जावं म्हजे सवें तुज्या उतरां परमणें. वर्सां फाटीं लुर्दी सायबिणीची एक मुर्ती, एक स्टॅच्यू तयार करून फ्रांस शारांत कांय चितारपी, कांय आर्टिस्ट एकठांय आयले आनी तांणी थंय जायत्यांचें मत घेतलें, जायतो अभ्यास केलो आनी बेर्नादेज सुबिरो ह्या तरणाट्याक ही सायबीण माय दिसती पडलोली, तिचेंय मत जाणून घेतलें. आनी सर शेवटी हें सगळें एकठांय गुंतून सायबीण मायची एक मुर्ती तयार केली आनी ती व्हरून खंय तांणी
बेर्नादेज सुविरो आका दाखयली आनी हे चेडवान ही मुर्ती पळयली तेन्ना ते फुगार सावन रडूंक लागले आनी तिणेंकूय अशें म्हळें, Our mother is more beautiful than this. Our mother is much more beautiful than this. आमची आवय सगळ्यांहून व्हडली, सगळ्यां परस सुग्रेस्त. भाव भयणीओ, आज आमी लोबाच्यान परब मनयतना सायबीण मांयचें जिवीत नियाळो आनी आमचें ह्या संवसारांत मिसांव ओळखून घेवंक आयचीं वाचपां आमकां आदार दितात. सायबीण मांय सगळ्यांहून सोबीत, सायबीण मांय सगळ्यांहून पुनेस्त, कित्याक आयचें शिवर्तमान आमकां सांगता ते भाशेन ती देवाची कृपेन भरलेली. आयचें शिवर्तमान सुरवेकूच बोडव्याचें नोमान आमचे मुखार दवरता तेन्ना तिका अशें म्हणटा, हेल फूल ऑफ ग्रेस, फिल्ड विथ ग्रेस म्हणना, फूल ऑफ ग्रेस म्हणजे ती सगळीच आख्खीच आमच्यान म्हण येता देवाची कृपेन भरलेली, निश्कळून गर्भ संभोवलेली आनी हे कृपेन भरलेलें जिवीत तिणें निर्फळ जावंक दिवंक ना. ह्या कृपेच्या जिवितांत तिणें आमच्या सोडवणदाराक जल्म दिलो.
सकाळीं तावन आमची मिसां सायबिणीची चालूच आसली. पयलें मीस 5:30 वरांचेर जालें इगोर्जे भितर. त्या उपरांत 6:30 7:30 कोंकणी भाशेन जालें ओपन एअर भायर इगोर्जेच्या आदरार. आनी 8 8:30 मीस इंग्लीश भाशेन भायर जाला. हे मीस खेरीत भाशेन आमच्या फिरगोजीच्या तरणाट्यांनी घडोवन हाडला. आनी ताणें बरे तरेन गायनां केल्या आनी देवाचें उतर परगटलां. आनी ह्या मिसाचो मुखेल यादनीक आसलो फादर सावियो सिल्वा, गिरींचो कापेलांव तो. आनी हेरूय बाकीचे पाद्री आसले, जेजुइट्स आसले, फादर रॉनी, फादर सावियो, फादर एडमंड हे आसले. आनी मागीर आतां 10 वरांचे मीस व्हडलें दोबाजीक मीस तें आमच्या आदारी बीस सायबान समोर ओपला. ताचे बरोबर आमचो डीन आसलो फादर पियो आल्मेदा आनी हेर बाकीचे पाद्री आसले. पाद्विगारूय आसलो म्हणजे हांव आनी आमचो असिस्टंट पातकूर आसलो. आनी आमच्या बीस सायबान एक मॅसेज दिल्या की सायबीण माय आंकवार मारिया तिका कसलेंच पातोक ना, पातकाची सावळी पुर्यान ना, तिचो गर्भ सोंबोवंक निश्कोलूंक जालो. आनी ती आमकां एक नमुनो, एक देख, एक मॉडेल, एक बऱ्या जिविताचो ह्युमन लायफ आनी क्रिस्टियन लायफ म्हणटकूच ही मॅसेज ताणें उदाहरणां दिवन एग्जाम्पल्स दिवन लोकांक कन्विन्स केल्या. आनी लोकांक आमचे पोरजेक जायतो भावार्थ आसा, पोरवोसो आसा आनी व्हडलें डिवोशन आसा आंकवार मारयेचें. आतां ह्या नोवेनाच्या मिसांनी आनी ह्या आयच्या पोरबेच्या मिसांनी जायते पिलग्रिम्स आसले, यात्रेकार फ्रॉम महाराष्ट्रा. हांव फकत प्रांताची नांवां घेता. महाराष्ट्रा, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तामिळनाडू आनी त्या भायर भायले दुसरे इंडिये भायले गांव आसले, पोर्चुगल, स्पेन, ऑस्ट्रेलिया आनी डेन्मार्क, तेवूय बी येयलेले. एक कारण म्हटल्यार ते येवपाक कित्याक एक्सपोजिशन घेवन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकाचेर चालू आसा म्हणटकूच ते हांगाय येता आनी दर्शन घेता आनी मिसाची भेट भेटयता, पाद्री हाडटा ते. म्हणटकूच आमकां एकदम खुशालकाय भोगता ह्या वर्सा ही आमची परब इमाकुलाद कोंसेसांव सायबिणीची सोंबरोबो. आमकां तुमचो आदार खूब मेवला. गोवा 365 मागीर ही सगळीं नांवां म्हाज्यान घेवंक जायना, पूण हांव तुमकां चड आनी चड दिनवाशी